काढून उडू येता पळय प्रॅक्टिकल आमचा काढून ना काय करू शकना पूण आमकां दिवपाक जाय तेंका कसं कितें सांगू शकता ॲक्च्युली बजेटाचें डिस्कशन वचून जाता बजेट पास करतात आतांचो बजेटाचो सरप्लस बजेट जाला अशें हांव म्हणटा पूण मेजर इश्यू आसा तो कॉन्ट्रॅक्ट लेबरांचो म्युन्सिपालिटी लागले की 70 कॉन्ट्रॅक्ट लेबर उरलेले आसा अपार्ट फ्रॉम फिक्स लेबर हे ते आमची म्युन्सिपालिटी चलता कॉन्ट्रॅक्ट लेबराक लागून ती साफसफाईचो सगळो आसा पळय भार तेंचेर पडटा आनी आज खंय तरी तांकां पेमेंट कमी मेळटालो आनी आज खंय तरी आमी पर्सनल डिसिजन घेतला तांकां 300 रुपया इन्क्रिमेंट करचें म्हणून तांकां 700 रुपया मेळटाले दिसाक आनी आतां तांकां मेळटले 1000 ते 1100 रुपया तांकां मेळटले हेजो जो टोटल जाता पळय तो म्हयन्याक तो 26,000 सुमार जातलो तेंच्या हातीन कितें उरपाक जाय कित्याक ते घर पळयता आपले भुरग्यांचें शिक्षण आसा आनी कामूय करता काम राबता ते कचरो राबता जावं गटरान काम करता तांकां कितें तरी मेळपा जालें सो आयज बरें डिसिजन जाल्लें आसा ते कॉन्ट्रॅक्ट लेबराक खंय तरी एक हे मेळिल्लें आसा म्हणजे गॅरंटी मेळिल्ली आसा कारण ते भरपूर काम करता आनी सेकंड थिंग हेजो जे अर्नेस आसा पळय तेंचे हे आसलेले इश्यू आसलो तांकां फिक्स करचें म्हणून कारण ते तेंचे कोण बापूय आवय कोण तरी मेळिल्लें काम करता आसतना आनी खंय तरी तेंची कामां उरलेलीं तांकां तो एश्युरन्स दिल्लो आसा तो खंय तरी आपूण ते तेंचे फुडें घालता म्हणून सो डिसिजन बरें जाल्लें आसा आनी म्हाका दिसता कितें आमचे जे लेबर आसा पळय हितून म्युन्सिपालिटीन खंय तरी कमी आसा लेबरान ते लेबर घेवची म्हणून हांव अशी मागणी करता सीओ कडेन मागणी करता आमचे कावन्सील चेअरपर्सन आसा गिरीश बोरकर आनी गव्हर्मेंटा कडेन एक विनंती करता की जो आमचो अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर आसा लेबर आमकां जाय शॉर्टेज खूब स्टाफ आसा तो लेबर घेवचे आनी म्युन्सिपालिटी खंय तरी इन्कम येतलोच आतां ऑलरेडी जे सीओन जे डिसिजन घेतलेलें आसा आनी चेअरपर्सन डिसिजन घेतलेलें आसा इन्कम जे आतां टॅक्स जावं एरियस जावं कितें आसा घेवपाचें खरेंच बरें तेंच्यांनी बरें काम केल्लें आसा जर इन्कम येयलें जाल्यार आमकां लेबरांची सुद्दां गरज आसा वर्कर्सची गरज आसा ती तेंच्यांनी भरती करची अशी मागणी करता रिअसेसमेंट घरा जाता तातूंत कितें फायदो जातलो म्युन्सिपालिटीचे रेवेन्यू जातलो तितून फायदो खूब जातलो आनी बरें डिसिजन आसा कारण आमी जो टॅक्स लायलो तो पयलींचो टॅक्स लायल्लो आसा जर सगळे कडेन जर टॅक्स जर लोकांनी जर आपूण फुडें सरले टॅक्स दिले समज जाल्यार म्युन्सिपालिटी तितून भरपूर येणावळ येतली जालें आनी सोंप्याचेर जालें कितें सांगू शकता बजेटाचेर मिटींग जाली आनी सोंप्याचेर म्हणजे कशें आसा सोंपो आमी लास्ट टायम टेंडर काडलेलो पूण खंय तरी आमचें टेंडरींग सारकें जावंक ना म्हणून आमी परत आतां रिटेंडर करपाक चिंतला आनी फुडल्या मिटिंगेक जेन्ना लागतले तेन्ना आमी ते रिटेंडर करून प्रोसिजर सुरू करतले बजेट बरो जालो सगळे गोष्टी उलयल्ले तुमी आसले तेन्ना बजेटाकूय तशेंच आमी तुमी आतां तुमच्या माझ्या मध्ये आमी नेवीकूय आपयला जे नेवी आतां आमच्या लोकांक जे हेल्प करता आमच्या वास्कोकारांक नाल्यार मुरगांवकारांक टोटल दाबोळ्ळे बी दिसता पूण तेंचेय खंय तरी इलिगलिटी चालू आसा ते आमच्या हायवेक ते कंपाऊंड बीन बांदता आमी लास्ट टायम जेन्ना एक्सिडंट जाल्लो तेंचोच एक कर्मचारी थंयसर एक्सिडंट जावन पिड्ड्यार जाल्लो आनी तेन्ना आमी सांगलें तेंच्यांनी की ते भायर जे कंपाऊंड तेंच्यांनी आसा ते तेंच्यांनी काडचे म्हणून तेन्ना डेप्युटी कलेक्टर सगळे आसलेले पूण तेंच्यांनी खंय अजून तेचेर कांयच एक्शन घेवंक ना म्हणून तांकां आमी सोमारा आपयला सोमारा आमी सगळे कावन्सिलान तांकां आपयला आनी आमी तेंच्या कडेन उलयतले बाबा आमकां कितें प्रॉब्लम जाता तुमच्या खातीर आनी ते आमी डिस्कस करतले कित्याक बाबा तेंची हाय रायज बिल्डींग आसा तेंचे जशें गार्बेज कलेक्शन आहा ते आमकां खंयच कॉपरेट करना पूण त्याच्या खातीर आमी एक सोमारा तेंच्या खातीर आमी मिटींग मागले आयजूच तांकां आमी लेटर धाडटले आनी तांकां आपयतले कोर्टान एमपीटी तुमचे खंय तरी ते लागीं आहा देवीक फाल्यां हांगा डिमोशन जावं ना त्या खातीर आमकांय तांकां कितें उलोवपाक जाय न्हू आतां कशें आहा भायरच्या भायर जाता म्युन्सिपालिटी काय कळत ना म्हणून आमी तांकां स्पेशल कितें आपयला तुमी आसतले त्या टायमाचेर तेन्ना आमकां तेंचे कडसून कितें आयकपाक तेंचें कितें आहा तें एक टायमाचेर आमकां कांयच सांगिना इवन आतां एमपीटी म्हणटा तो एमपीटी आतां आमी एवरी टायम तेंची गार्बेज कलेक्शन करताले पूण आतां खंय तेंच्यांनी आयकून येयला कित्याक बाबा तेंच्यांनी डायरेक्ट चिखले पंचायती कडेन हें केला एग्रीमेंट केला आमकां कांय कळनासतना आमच्या जेन्ना आमच्या ज्युडिशन ते चिखले वयता जाल्यार तो आमचो रायट आसता आनी तशें करूंक शकना कित्याक दे आर ऑलवेज आमकां ते अमावंट पेमेंट करपाचें आहा विथआउट ते आमकां तशें सांगना समज आमी ते लेटर आमी आतां चिखले पंचायती करतले बाबा तुमी हें केलां ते रिवोक करचें म्हणून एमपीटीची घरां जायती आसा एसएस करूंक ना म्हणून कावन्सिलर थोडे बोवाळ मारता तेजेर कितें म्हणलें आहा एमपीटीची आतां पळय आमकां ते त्या खातीर म्हटलां न्हू आतां आमी एमपीटीकूय सांगता बाबा तुमची कितली आसा ती घरां आमकां पयलीं एक्चुली खबर ना रेकॉर्डाक आमच्या ना म्हणून त्या खातीर आमी आमच्या डिसिजन घेतला की बाबा ती रेकॉर्डाक कितली आहा ती पयलीं पळोवपाचें आनी सगळ्यांक खंय तरी कितें तरी आहा तेंचे सेंट्रल गव्हर्मेंट म्हणून तर तांकां खंयचो तरी रेट लावपाचो कित्याक आमकां रेव्हेन्यू जाय म्हणून आमकां नेवी जावं ना रेल्वे जावं नाल्यार एमपीटी जावं
आमकां जेन्ना हे ज्युडिक्शन आमचे लागताले आमकां तेंच्यांनी कितें ना कितें टॅक्स दिवचो. कितें सोप्याचेर एक तुमचें हिटीड डिस्कशन जालें आनी खंय तरी गेले ऑपरेटरा कडेन तुमी कॉम्प्रोमायज करता ताजेर रिकवरी करपाची उरल्या कितें सांगू ताजेर कितें तुमकां सांगलें लास्ट टायम कशें जाला जेन्ना आमी सोपो कलेक्शनाक दिल्लो तेन्ना आमी एक एमावंट फिक्स केल्लो कळ्ळें न्हू. तो एमावंट एक्चुअली थंयसर सारको जायना म्हणून तेणी तो फाटीं सरलो त्या मनीस तो. मागीर आमी कितें केलें आमी आमच्या मनशाक धाडले थंयसर रिकवरी करपाक वा ते तो सांगता सारकें म्हणून जाल्यार पळोवंक गेल्यार तो खंय तरी सारको आसलेलो पूण आमी खंय तरी आमच्या हितूनसून मिस्टेक जाल्या म्हणून आमी ते आतां परत मिटींग हाडलें आनी ते खंय तरी काबार जावपाक जाय म्हणून तो आमी एक डिसिजन घेवपाचें चिंतला पूण ते आतां आमी फुडल्या मिटिंगेक घालपाचें चिंतला. बजेटाचें कितें स्पेशल तुमी प्लॅन बी केल्लो आसा स्पेशल बजेटाचेर बी? स्पेशल बजेटाक सेम बजेट तितलें स्पेशल कांय Surplus आसा. हांव आमच्या चेअरपर्सनाक एप्रिशिएट करता. बजेट खरेखरच बरें केलेलो आसा. डेफिसीट दाखयलेलो 15 कोटी पूण तितलो ना तो पूण आमी आतां हे केल्या खंय तरी कमी जाल्लो आसा पूण बजेट खरेखरच बरो आसा. हेचे फाटल्यान हेतू तुमकां दिसतलें की बाबा कसो तुमचो बजेट बरो जावं शकता सरप्लस को जावं शकता. सरप्लस जाल्लो आसा डेफिसीट न्हू सरप्लस जाल्लो आसा आनी सरप्लस को जावं शकता जाल्यार आयचे चीफ ऑफिसरान आनी चेअरपर्सनान आनी सगळ्या आमच्या स्टाफान बरी इनिशिएटीव घेतलेली आसा. हावस आमी जे भोंवता आयज सुद्दां आमचो स्टाफ फूल ऑन फिल्डार आसा. डेली फिल्डाचेर आसा आनी हावस रिविजन तो 100% आमकां जे टॅक्स येता पळय ते 100 रुपया दिले पळय 500 रुपया पळय संपूर्ण आसा. सो त्या प्रमाणे आमी बजेट एसेसमेंट केलेलो आसा. तितलेंच न्हू जाल्यार आमी एक बरें व्हडलें डिसिजन घेतलेलें आहा जे हांगा MPT आसा आनी हांगा नेवल आसा. आयज तुमी खबर आहा आख्या वास्कोन आख्या गोंयान खबर आहा आमी वास्को कितलो इफेक्टेड आहा पळय नेवीक लागून. नेवी नो डावट नेवी आमकां सेफगार्ड करता पूण खंयसर तरी हांगा अशें चल्लेलें आसा की आमकां कितें बारीक मोठें कितें करतल्यार नेवीचें परमिशन घेवचें पडटा. वेराज इक्वली आमकां नेवी आमचे कांयच परमिशन घेयना. तेंच्यो बिल्डिंगी आसता 7-7 फ्लोराची बिल्डिंगी तेंच्यांनी बांदलेली आसा तांकां कोण परमिशन दिता. सो तांकां कायदो लागता आनी बाकीच्यांक कायदो लागता आनी तांकां कायदो लागना. सेकेंडली ते टॅक्स ते आमच्या एरियेन रावता आनी तेजें टॅक्स पे करपाक जाय. तो टॅक्स करपाक ना. आमी लास्ट टायमूय डिसिजन घेतलेलें हे फावटी आमी स्ट्रिक्टली डिसिजन घेतलेलें आसा की आमी तेंचे टॅक्स इम्प्लिमेंट करपाचें म्हणून. आनी ताका लागून म्हाका दिसता चेअरपर्सन आयजूच मिटिंगेन आमकां सांगलें की बाय मंडे किंवा ट्युजडे आपूण मिटींग कॉल करता म्हणून वीथ ऑल कावन्सिलर्स आनी ऑल स्टेक होल्डर्स आहा पळय तांकां. सो खरोखर बरेच स्टेप घेतलेले आसा. म्हाका दिसता हो चीफ ऑफिसर आमकां न्यू दिपेश खरोखरच बरो एक्टीव आसा ऑन फिल्ड काम करता यंग आहा डायनॅमीक आसा. म्हाका दिसता जी म्युन्सिपालिटीची स्टेबिलिटी जी हाडलेली आसा म्हाका दिसता येता त्या काळान आमची स्टेबल जावपाची शक्यता आसा. सोप्याचेर कितें डिस्कशन जाल्लें आयज? सोपो तो मेजर इशू आसलो. कशें जेन्ना एकट्यान सोपो घेतलेलो आनी तेणी तो पेमेंट करूंक ना आनी करूंक ना म्हणून ताका आमी ब्लॅकलिस्ट केलो. जेन्ना आमी इतलें कावन्सिलाक सांगलेलें की तुमी प्रॅक्टिकल आनी ह्युमॅनिटरी ग्रावंडाचेर तुमी करा. 54 लॅक्सान तुमी सोपो टेंडर केल्लो आनी तेन्ना म्हणूंक नासलें की आमी एक्सक्लुडींग GST 54 लॅक्स प्लस GST तो सोपो जेन्ना तेणी घेतलो पळय 54 लॅक्स म्हणून घेतलेलो एंड GSTचे आमी एक 16 लाख दिता. सो ताका तो बॅर जायना जालो. बॅनार ती लोक लेटर केल्लेलें आमकां. सो आमी डिसिजन घेतलें की आमी ताका प्रॅक्टिकल कितें आसा तो करपाचो. सो आमी तो सोपो पर्सनली आमी डिपार्टमेंटा थ्रू आमी कलेक्शन केलां आनी आमकां कळोन येयलो की बाबा तो 54 फिजिबल ना. विदाउट GST तो 54 लॅक्स वीथ GST 54 लॅक्स ऑफ फिजिबल आसा. सो आमी डिसिजन घेतलेलें आसा की जो सोपो आहा पळय तो रिटेंडर करपाचो आनी जो पयलींचो कोण ब्लॅक लिस्ट केलेलो आहा पळय ते कॉम्प्रोमायज टर्माचेर येवपाचें एज पर न्यू आमी जो अपसेट प्रायस दवरता पळय त्या रेटी प्रमाणे ताका आमी कॉम्प्रोमायज करपाचें आनी टॉपीक क्लोज. एक बिल्डिंगाचें एक आज कितें प्रेजेंटेशन दाखयताले ते कितें कसली बिल्डींग आनी कितें आयज एक जी सुद्दां येयल्लेले हांगा ऑफिसर्स येयल्लेले तेणी आपलो ओल्ड पॉवर हावसो बायना प्रोजेक्ट चलता पळय तेचेर आमी प्रेजेंटेशन दाखयल्लें. सो तेंच्यांनी इतलें सांगलें की आमकां आमची ती बिल्डींग आसली ग्रावंड प्लस 6 फ्लोर आसली आनी बेजमेंट आसली. सो बेजमेंट आहा पळय ते आमी कट करपाक आसलें. कित्याक कट करपाक तेजो बेजमेंट जेन्ना पार्किंग करता पळय आख्खी ती गव्हर्मेंट बिल्डींग आहा पळय ती बेजमेंट पार्किंग आहा पळय मिसयूज जाता. ज्या जाग्याचेर सोरो पिवपाचो किंवा आनी कसले हें जाता पूण पार्किंग कमी जाता. सो पार्किंग आमी बेजमेंट न्हू फर्स्ट फ्लोराचेर करपाचो हो चेंजीस तेणी दाखयलेलो आसा. तो चेंज केला पळय ते दाखोवपाक तेणी आमकां परत हाडलें. कावन्सिल इज एक्सेप्टेड म्हणून प्रोवायडेड तेणी फ्रंटेज जे आसा ते 2 फ्रंटेज आहा. मेजर व्हडले रोड गावता तेणी एक फ्रंटेजाचेर बरे शॉप्स केल्या दुसऱ्या फ्रंटेजाचेर तेणी कांय ना करूंक. सो भायर एक अल्टरेशन ते आमी नेक्स्ट म्हणजे आमी एक टीम काडली आसा ते कावन्सिलर चेअरपर्सन आनी चीफ ऑफिसर बसून आमी ते फायनलायज केले आनी टेंटेटीव आमी एप्रूव केलेले आसा. येस.